फाटल्या 3 दिसांनी भावा भयणीनो अर्जंट कामार म्हाका भायर वचूंक पडलें आनी हांव भायर गेल्ल्या वेळार आयकल्ली एक संगत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. हांव थंय आसतना एका भयणीन म्हाका सांगलें, फादर, व्हडल्या कुटुंबांतली भयण, ग्रेस्त कुटुंबांतली भयण, ती सर पूत भायल्या गांवांत आसात, बरें जोडटात, पूण ती हांगासर आसा आमच्या ह्या भारतांत. तिका जाय तितलो पयसो तिची भुरगीं धाडटात आनी त्या पयशांनी ती खावन जेवण फॅशनां करन जेवण आसतना खावन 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 मोठी जातना तिका सोबीत दिसोंक जाय देखून तिणें जायते फावटी प्लास्टीक सर्जरी करयली. तोंड सोबीत करूंक प्लास्टीक सर्जरी, बावळ्याचें मांस काडूंक प्लास्टीक सर्जरी, आनी म्हणटाना आयल्यावर ती इतलें केल्यार तिच्या पेंगटा सकयल ती मोठी मोठी जावन येताना आनी तिका जाय जाल्ल्या प्रमाणे मुस्ताकी घालूंक तिका जायनातल्या वेळार पांयाच्यो पट्ट्यो मोठ्यो मोठ्यो जाताना ती पांयाचें मांस काडूंक गेली फादर. आनी तिका ऑपरेशनाच्या थिएटराक व्हेलें फादर. पांयाचें मांस सोडिल्लें वाडिल्लें सगळें मांस काडन आनी बारीक दिसाचे तेदा हांवें शॉर्ट ड्रेस घालयत, टायट ड्रेस घालयत, टायट पॅन्टां घालन हांवें कितली प्रायज जाल्यार आनी की हांवें सगळें आमकां फॅशन करन एट्रॅक्टिव्ह म्हळ्यार आकर्शीत जावयेत म्हूण चिंतून तिका ऑपरेशन थिएटराक व्हेलें फादर. ऑपरेशन जालें, भायर हाडटना ती मेल्या. पळय आनी भावा भयणीनो, हें जाल्लें घडीत कालच्या दिसा हांवें आयकल्ली संगत. तुमकां विचित्र दिसूं पुरो, पूण जायतो लोक हें करनासा ह्या संवसारांत. खाता खाता मांस वाडयता आनी मांस चड दिसतना ते काडयता. तशें म्हणटना साबार म्हयन्या पयलीं हांगाच आमच्या लागशिल्ल्या एका घराक हांव भेट दिवंक गेल्ल्या वेळार मागण्याक गेल्ल्या वेळार तांणी सांगलें, फादर, तुज्या पुतो आनी तिका आपोवन व्हेला फादर खंय कॅनडा. गांवांत ती हांगा गाद्यांत नेज लायतली फादर, भात लुंवतली, भात पडयतली मनीस. आतां भुरगे बऱ्या कामाक पावोवन भायल्या गांवाक गेल्यात आनी ते गोळटात तिका येलां, मात्र न्ही त्या गांवची ती सिटीजन जाल्या आनी थंय गेल्ल्या उपरांत कितें मोरज्यो फादर तिच्यो. तुमी जाणात की तिची प्राय कितली 78 फादर. थंय गेल्ल्या उपरांत तिणें आंगाचें न्हेसचें विधान सोडलां. तुमचे बरी तुमच्या मनशा बरी टायट जिन्स टायट टी शर्ट घालून आसा खंय ती, मात्र न्ही 70 आनी 8 वर्सांच्या प्रायारी तिका तिचीच गाडी कान येवंक जाय खंय. देखून ड्रायव्हिंग क्लासीक वचून ड्रायव्हिंग टेस्ट दिवन आसा फादर. कितल्या वर्सांची? 78. 70 आनी 8 वर्सांची एकली भयण गांवांत हांगाच लागशिल्ली. पावल्या कॅनडांत, कॅनारातावन साऊथ कॅनारातावन कॅनडाक. आनी थंय आपणाचीच गाडी जाय तिका, बंगलो जाय तिका, मात्र न्ही आपणेच खुद्द ती गाडी चलयचे म्हणून ती खुशी व्हरता. भावा भयणीनो, आज हांव तुमच्या म्हाका कित्याक जिवी घडिता ह्या दृश्टांतां दवरतांगे म्हळ्यार मनीस खंय पावला. आज म्हजे सशी येतात, जायतो लोक येतात, पूण तांचे कुडीच्यो गरजो घेवन येतात. कुडीक संबंद जाल्ली त्या सवां. कालच्याच दिसा काल राती हांव पळयनार आसतनाच एका भयणीचे फोन म्हाका गांवांत. फादर, तुमचे टीव्हीचेर प्रोग्राम पळयले मात्र फादर, देखून तुमचो नंबर हांवें पळयलो आनी देखून इमिडिएटली तुमकां बेगीनच तुमकां फोन करता फादर. आनी जालें कितें जालें सांग. न्ही फादर, आयची शिकोवण आयकल्या प्रमाणे म्हाका बघता तुमच्या लागीं म्हाका हें सांगात जाय बघता म्हणाली. कितें तें सांग म्हळें हांवें. कितें तें सांग. न्ही म्हजो घोव भायल्या गांवांत काम करता फादर, ताका खबर ना, पूण ताका खबर नासतनाच फादर आमच्या लागशिल्ल्या कुटुंबांतल्या लागशिल्ल्या सैऱ्याक गरज पडली म्हणून हांवें सरी सुमार 5-6 लाखांचे बंगार ताका गरजे खातीर दिलें फादर. आनी की फाटीं दिवना फादर. विसरल्यार दिता, आज दिता, फाल्यां दिता म्हणून 7 वर्सां काडलीं फादर. कितें करचें फादर. गरजेंत आसा म्हणून हांवें दिलें फादर. घोवाक सांगूं ना फादर. घोवाक कळल्यार आतां कितें जाता म्हाका भेन दिसता फादर. आतां ही दिता म्हणून फाटीं दिनात फादर. हांवें विचारलें तिका, दिताना कोणी साक्ष आसात गी? ह्या दिल्लें बरोवन कान गेलां गी? धाकलो आसा गी? खंयच ना फादर. आमची न्ही गे फादर, घरची न्ही गे फादर, कुटुंबाची न्ही गे फादर.
न्ही ते भांगार फाटी मेळटा न्ही गे फादर म्हाका देवाची कुशी वय तर मेळटा नादर ताची आशा सोड सोड म्हळें हांवें. ती आनीकली पाट म्हणटली दिलो प्रूफ आसा गे खंय दिलाय तुवें म्हाका केदाळा दिलाय म्हाका कोणा कडेन सांगून दिलाय म्हाका तुवें दितना कोणे पळयला कोणे पळोवना देवान एकल्यान मात वय मू पुना आतां एका विचारल्यार दिना म्हळ्यार हांव दिना म्हणटा कितें करता ही. आनी थोड्या म्हयन्या पयलीं हांगास म्हणजे सरशी कावन्सिलिंगाक आयिल्ली घोव बायलां घोव भायर तावन जोडटा आनी धाडटा बायले कितें बगलें घोव इतलो काळ इतली वर्सां थंय जावन कश्ट काण जोडटा न्ही गे देखून हांवें ताका कळा नासतना कळीत नासतना हांवें ताजे खातीर लॉटरी उठयचें म्हणून हिणें कितें केलें घोवान धाडलें पुराय काडलें आनी कोणी सांगलें फायनान्सान घाल तुका बरें जाता म्हूण सांगल्याक घोवा कडेन सांगनासतना आसलें पुराय काण फायनान्सान घालें तें फायनान्स मागीर गुल्ल जालें. घोव येवन म्हणटा ही म्हजी बायल पिशी बायल समजून येना कश कान हांवें जोडुल्लें हांगा एकावंटान घाल्लें गरजे पुरतें काड म्हणलें हिणें आसलें पुराय काडन लॉटरी उरता म्हणून सरी सुमार 25 लाख. आशा मोगाच्या न्हू ही आशा म्हणली तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर व्हरून पावयता. कितल्या जाणांन आशे येवन होगडायलां आनी एकलो हिंदू भाव म्हणजे सशें आयलो फोनार आयिल्ली एक मेसेज वाचून तूं इतले आमच्या अकाउंटान घाल्यार तितले मिलियन तुज्या अकाउंटाक आमी घालता पयलें तूं घाल आमच्या अकाउंटाक मागीर आमी तुज्या अकाउंटाक घालता म्हणून ताणें 6 लाख पर्यंत घाले दुसऱ्या कडचे काण घेवन मागीर ताका कळ्ळें तांच्या दोनाक इक्की कितें म्हणटा तें रुवी जावन एक पयसो जावन मेळना म्हणून ते धांवन आयलो फादर अशें जालें फादर देखून हांगा आसलें तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक एक सकत आमकां सतातावन पयस करता देवातावन पयस करता आनी उजवाडातावन पयस करता. आनी ती सकत कितें म्हणल्यार हांवें तुमकां हाज्या पयल्यान सांगलां दाखयलां भाव भयणीनो आनी ती जावन आसा सकत म्हणजे वायटाची सकत नासाची सकत म्हणजे तो जावन आसा तुका आनी म्हाका सतातावन उजवाडातावन जिवितातावन पयस करचो एकलोच तुजो आनी म्हजो आमचो दुस्मान सैतान. तुजो आनी म्हजो आमचो दुस्मान देवसार. जुआंवच्या वांजेलांत आमी वाचता आवास्वर 10 आनी वळ 9 या 10 वळ 10 पयलो अंश सोर येता फकत सोरूंक म्हणल्यार थंय तावन ऐका. जुआंवचो वांजेल आवास्वर 10 वळ 10 तावन जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 सोर येता फकत ऐका सोर येता फकत सोरूंक जीवेशी मारूंक सोर येता फकत जीवशी मारूंक आनी विबाड करूंक. देखून पयलें समजून घेया तुका कोणें तरी विबाडला कोणें सोरान तुजो नाश जाला समजून घेया कोणें केला सोरान. तुका कोणी लुटला अन्याय केला कोणें केला सोरान. देवाक दुरसा नाका. तुका या म्हाका कितें वायट जालां तें देवातावन जावना. तुका या म्हाका कितें लुकसाण जालां तें देवातावन जावना. तुका या म्हाका कोणें लुटलां नागयलां या अन्याय केला देवान करूंक ना. तुजें कितें तरी कोणें विबाडलां तें देवान करूंक ना. या तुजें सत्यानाश करून तुजें जिवीतच नाश केलां देवान तें करूंक ना सोरान तें केलां. आनी वो सोर कितें करता हांव जाणा तुमी हाज्या पयलीं आयकल्या म्हणजे शिकोवण संसार अधिपती म्हणल्या विशयांत देवसार जावन आसा संसार अधिपती सैतान जावन आसा संसार अधिपती म्हणल्यार शिकोवणेंत तुमी आयकोना जाल्यार ती DVD VCD आसता तुमी वरां आयका एक फावटी न्ही 3-4 फावटी आयका समजता तुमकां ते जाल्यार तुमी पटवून पडनात. हर एक आसंगतेन तुमी जागृत आसात. आनी आयची शिकोवण देवसाराची ताळणी म्हणली सारकी समजून घे आयका. सोर येता विबाडूंक सोर येता लुटूंक सोर येता जीवशी मारूंक तुका लगाड काडूंक ताजें कामच तें. देखून जेन्ना तो देवाचो रूप राटलो आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत आवास्वर 12 आनी वळ 9 आनी 10 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्सेस 9 and 10 जेन्ना तो देवाचो रूप राटलो आनी देवाच्या फौजीचेर म्हणजे श्रेष्ठ बडो सामिंगेल आनी ताचे सांगती दूत ताचे विरोध झुजले आनी वो सलवालो शेकी तो सलवालो म्हणटा देवाचे वता ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटयले म्हणटा ऐका
त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणतात त्या आणि सगळ्या संसाराकच आडवाटेक वडतात पोळ्या आणि आड वाटेक वडता, तुका आड वाटेक वडता, म्हाका आड वाटेक वडता, अन्याच्या वाटेक वडता. आणि एक तुमका दाखलो दिता. आम्ही गोंया रेती दिवन आसतना जाल्लें घडीत भाव भयणीनो ती थंय बैला गांवांत त्या ब्रिटिशां खातीर काम करनासात. आणि त्या ब्रिटिशांनी सांगला इंडियान खंय तरी प्रॉपर्टी आसा जाल्यार आमकां तुमी घेवन दिया म्हणून. तांकां काम करची गोंयांत कोणाची प्रॉपर्टी म्हळ्यार कोणाचे घर या जागो या कितेंय व्हडलें इन्स्टिट्यूशन कितें संस्था आसा विकतात जाल्यार तांचे खातीर कान घेतात. आणि म्हाका खुद्द सांगलें एका पार्टीचे ताणें कान गेले 30 लाखांक. आणि लॉयरा कडेन वचून म्हणटात की आमी 30 लाखांक हे फ्लॅट कान गेला पूण आमकां दाखोवंक जाय 50 लाखांक कान गेला म्हणून. देखून 50 लाखाचे येवजन म्हणून आमकां थंय दाखोवच्या खातीर कितें तरी डॉक्युमेंट तयार करयत गी. 30 लाख दिवन कान गेला आणि तांचे कडचे 50 लाख म्हणजे 20 लाख सडीत घेवच्या खातीर ही योजना. देवाचे उतार कितें म्हणटा? सगळ्या संसाराकच आड वाटेक वडटा. देखून तुका या म्हाका हांगा आसले आमकां आड वाटेक कोण वडता? आड वाट्यो. तुझे जिवीत नाश करच्यो आड वाट्यो, तुझी भलायकी नाश करच्यो आड वाट्यो, तुझे कुटुंब नाश करच्यो आड वाट्यो, तुझे भक्त या तुझो भावार्थ तुझो भरवसो तुझे देवास्पण नाश करच्यो आड वाटो. सगळ्या संसाराकच आड वाटेक वडता. त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो, ताका भायर उडयलो, ताका आणि ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले, ताका आणि ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले. सारकें समजून घे. सबार जण म्हणटा देव सारना. सगळ्या बायबलान तुमकां काण दाखयता. एक सगळो दीस जाल्यार तुमच्या लागीं उलयता देव सार आसा आणि तो कितें करता, खंय आसा, कसो आसा म्हळ्यार सगळे आमी विवर्सला थंय. म्हणजे जायत्यो शिकोवणी आसात. संसाराचो अधिपती, आत्मीक काळोख, रक्षा कवच, आत्मीक झुज, देवसराची ताळणी, 10 उपादेश, अन्याय, फटीचो बापय, हंकाराचो देवसार, जायत्यो शिकोवण्यात. हे आयक कानातले तुमकां कळीत नातले सगळ्यो संगती थंय देवाचे उतार काण दाखले दिवन थंय आसात. सगळ्या संसाराक आड वाटेक वडटा त्या आदिमागाच्या सर्पाक काण भायर उडयलो, ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले. तुमी खंय आसात? आमी खंय आसा? सांगा. कॅनडा आमी खंय आसा? मंगळुरांत या सिंगापुरांत आमी खंय आसा? ऑस्ट्रेलियांत या अमेरिकांत आमी खंय आसा? हांगासर दक्षिण कन्नडांत या बेंगळुरांत आमी खंय आसा? खंय आसा? भूमीचेर आसा वय मू. ताका आनी ताच्या शिसांक दुतांक भूमीक शेवटिले. देखून तो खंय आसा? ताचे दूत खंय आसात? खंय आसात? भूमीचेर आसात. फादर जेरी सांगता म्हणा नाका, देवाचे उतार सांगतात. तो आनी ताचे दुती भूमीचेर आसात. आणि भूमीचेर ते कितें करतात ऐका. त्या 6व्या वसरांत 17वी वळ रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 17 म्हणजे उगडापणाचो बूक आवसर 12 आणि वळ 17 सांगता. या भूमीचेर तो देवसार वा सैतान म्हणतात तो आणि ताचे दूत कितें करतात ऐका. हे पळयोन स्त्रियेचेर रागार पेटलेलो महासर्प तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळतल्यांचेर आणि जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. ऐकालेंगी सारकें ऐका. परत वास. हे पळयोन स्त्रियेचेर पळया तुम्ही. स्त्रियेचेर रागार पेटलेलो तो महासर्प. कोणती स्त्री? देवाक संसाराक हाडलेली कोणती स्त्री? मोरी माय. ही जावन आसा देवसाराक संसाराक हाडलेली. येवेन देवसारा संसाराक काढलाय. मोरयेन देवाक संसाराक काढले. देखून स्त्रियां भितर ती सदैव मुखार वेळ मेळ्ळ्यार खोटी स्त्री आणि बरी स्त्री म्हणल्या विशयान हांव तुका देवाचे उतार काण सांगता.
सैतानाच्या पक्षांतल्यो स्त्रियो आणि देवाच्या पक्षांतल्यो स्त्रियो कितल्यो आसात पळय पुस्तकांत म्हणलें एक दिसा हांव तुमकां दाखयता भियेनाका. देवसार त्या स्त्रियेचेर आणि तिच्या भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर आणि जेजूक साक्ष आणि दितल्यांचेर जेजूचो फाटलाव कोण जेजूक साक्ष दितल्यांचेर वा जेजूक परगट करतल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. झुजोंक भायर सरलो. आज देवसारचें झूज कोणा विरोध? आज निजाय की देवसारचें झूज कोणा विरोध? जेजूचो मोग करतल्या विरोध, जेजूक साक्ष दितल्या विरोध, जेजूक परगट करतल्या विरोध, देवाच्या राजा खातीर वावुरतल्या विरोध. आणि ते झूज मांडूक ताच्यो वाटो विचित्र आसात. हांव तुमकां दाखोवन दिता. आणि आमकां क्रिस्तांवांक काली बाप्तीम दिवन क्रिस्तांव केला. आमकां हप्त्यांत हेपटी मिसाक गेल्यार सदां एक तेर्स म्हळ्यार एक आमोरी म्हळ्यार जालें म्हणून तांणी थंड बसयला. पूण हेरा वाटांनी कशें तो आमकां कितलें पयस व्हरता, कितले घंटे घंटे वरां वरां दीस म्हयने वर्सां भर आमकां संवसाराचे गुलाम करता म्हणल्यार आज हांव तुमकां दाखोवन दिता. आज कितलो वेळ आमी ह्या संवसारांत आमी देवाच्या कामा खातीर न्ही, आमच्या संवसारी कामा खातीर, कुडीच्या गरजां खातीर, संवसारी सुखा खातीर, संवसारी गरजां खातीर कितलो वेळ आनी कितलो पयसो विबाडटा म्हणून आतां बेगीन आमकां कळटलें. देखून जेजूक साक्ष दितल्यांचेर आनी तशेंच देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. आतां तो कसो झुजता तुमी सांगा म्हळ्यार? देवाचे उतार सांगता त्या स्त्रियेचेर तो रागान पेटलो, तिच्या भुरग्यां बाळांचेर तो रागान पेटलो. देवाचे उतार परगट करतल्यांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर झुजूंक भायर सरलो. तो कसो झुजता? देवाचे भुरगीं जावन आसल्या येवेक आनी आदामाक ताणें कशें देवातान पयस केलें सांगा? कशें पयस केलें? येवेक ताणें नाडलें. देखून तो कशें तुका आनी म्हाका देवातान पयस करता? नाडटा. सैतान नाडता, तळणेंत तुका संपडायता. ताजें कामच कितें? नाडचें. नाडचें म्हळ्यार कितें? नाडचें म्हणटात न्ही. तूं म्हाका नाडी नाका आयलो नाडगो देवसार म्हणटात न्ही. आयलो नाडगो देवसार, तूं म्हाका नाडी नाका. नाडचें म्हळ्यार कितें? बुलोवचें म्हळ्यार कितें? तूं म्हाका बुलय नाका, तूं म्हाका नाडी नाका, तूं म्हाका हालय नाका, तूं म्हाका धलय नाका, तूं म्हाका वडी नाका न्ही. एकलो म्हातारो आप म्हणटालो की हांव वचना थंय, हांव वचना त्या गाडंगाक, हांव वचना. ते म्हणजे सायकल आसा पळय ते म्हाका वोण व्हरता म्हणटालो खंय. म्हळ्यार सायकलार वचून वचून म्हाका संवय जाल्या, येता थंयच गाडंगाकच. हांव वचना म्हणजे सायकल म्हाका वोण व्हरता. सायकला पळयता आसतना ताका कळटा म्हणजे सायकल म्हाका थंयच व्हरता म्हणून. कुंपाद्र मेळटना ताका कळटा ओ कुंपाद्र म्हाका थंयच व्हरता म्हणून न्ही. नाडटा. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत आवास्वर 1:12 ऐका 12-16 पर्यंत जाकोबाचें पत्र आवास्वर 1 आनी 12-16 पर्यंत. ताळणी म्हळ्यार कितें? ओडणी म्हळ्यार कितें? नाडचें म्हळ्यार कितें? ऐका. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीच सई. तुका कश्ट आसात, कश्ट आयले म्हणटाना, पिडा आयली म्हणटाना, या कितें दूख भोगताना, या खंत जाताना कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस भागीच सई. ताची बरवणी जातस. तुका कश्ट आयल्या वेळार, तुजी संकश्ट आयल्या वेळार, तुका खंत बेजार उप जाल्ल्या वेळार तुजी वरवणी जातस. आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. पळया न्ही तुजे कश्ट आयल्या वेळार सोसू. हांवें जायत्यांक सांगलां कश्ट येताना सोसूच जाय आनी कितें करीचे.
कष्ट म्हळ्यार सगळ्यांक आसात, कोणाक नात. पोरकली बहीण म्हजे लागीं कावन्सिलिंगाक आयल्या वेळार हांवें सांगलें तिका, तुजे कश्ट म्हणटा व्हडले म्हणटा, म्हजे कश्ट हांवें तुका सांगल्या, तूं म्हाका हांगा सोडून वचूंक काय. हो म्हजे वनी चड कश्ट हाका आसात, म्हजे वनी चड कंत हाका आसा, बेजार हाका आसा, म्हणून तूं हांगा धांवूंक आसा आनी परतून केदींकच म्हजे सरशी येवची न्हय म्हळें हांवें. पूण आतां कश्ट आसा म्हणून आमी हिंगी चलयले आमगे, धरणी शेवटाले आमगे, कावजेले आमगे, दुखेस जाले आमगे. देखून कोण दृढ रावता तो मनीस भाग्यस्त सय. कित्याक ताची वरवणी जाता आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलेलो जिविताचो मुकुट तो जडटलो. जिविताचो मुकुट. पूण कश्ट आयले म्हणटाना कालच हांव त्या म्हज्या इश्टा लागीं उलोवन आसतना म्हज्या मुखार फोन आयले आनी ताज्या कुटुंबांतलो म्हणटा म्हजे कडेन पयशे ना साहेब, 2000 दिता एगी म्हयन्याच्या अखेरीक दिता म्हणलो खंय. ताका म्हणलो हळे परत्यान परत विचारता म्हयन्याच्या अखेरीक दिता म्हणून फाटल्या 4-5 वर्सांनी हर एका म्हयन्यान काण गेल्यात हे दोळपर्यंत एक पोटी पाटी दिवनात. हांवें सांगलें एक पोटी म्हणी धैर्यान सांग, तुजे कडेन ना आसल्यार तुमचो म्हाका दी म्हूण सांग. ताका संवय जाल्या, तुवें दिवन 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 ताका संवय केल्या आनी ताणें बरो एक तुजे कडेन पिळ्ळ्यात. दृढ राव, थीर राव, दक्षिणेन तुझ्या कुटुंबाचो म्हणून अशें दिवंक वचनाका. आनी तो अशें कान घेतलो सगळ्यां कडेन कान येवनच रावतलो, काम करूंक ताका कळचें ना, आलशी रेडो जातालो. मागीर कान घेवन मागीर भीक मागचो जातालो, प्रोफेशनल बॅगर. दुसरे बरें ताट्ट्या कान येवन भीक मागतात, वो सिधा लज मर्याद नासतना भीक मागता. पळय न्ही. देखून अशें तुका कश्ट आयल्या वेळार ताळण्यो येतात, ओडण्यो येतात, अशें करयांगी तशें करयांगी म्हणून. आतां मुखार आयका. कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हण नये. वडोल हांवें तुमकां सांगलें, हें देवान म्हाका केलां, देवान म्हाका ताळणी धाडल्या. सोर येता सोरूंक, फकत लुटूंक, नाश करूंक, विबाडूंक म्हणून वडोल सांगलां. देखून देवान म्हाका ही ताळणी हाडल्या म्हणा नाकात. गॉड इज टेम्पटिंग मी, देव म्हजी परिक्षा करता म्हणा नाकात. कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. देव ताळणी हाडिना. देवाक दुसरा नाकात. ही वस्कोत काय म्हाका देवान दिल्या ना भाऊ बहिणी. देव कुर्पा दिता. देव तुका आनी म्हाका कुर्पा दिता, बेसांव दिता, धैर्य दिता, बळ दिता, आदार दिता, उजवाड दिता, जानवाय दिता. आमकां देव ताळणी हाडिना, बदलाक बगार हर एक व्यक्तीक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडटात. वडण्यो. वडणी म्हळ्यार कितें? वडणी म्हळ्यार कितें? वडण्यो वडचें न्ही. थंयच वडटा तुका. हांगा बसल्यार वडटा थंय न्ही. हांगा बसल्यार तुजें मन थंय पळयता, हांगा जाल्यार मोतीन थंयच वडटा तुका. वडण्यो. आशा. सो आपल्योच वडण्यो ताका ताळण्यो हाडटात आनी ताका बुलयतात. त्यो वडण्यो ताका बुलयतात. एक वडणी गर्भेस्त जाताच आनी ती वडणी गर्भेस्त जाताच पातकाक जल्म दिता. पातकाक जल्म दिता. आनी पाताक पुरते मारतस आनी ती वडणी तुवें बुलोवन या कबूल जावन त्या पातकांत पडिल्ल्या वेळार त्यो करण्यो करूनच आसल्या वेळार त्या पाताक पुरते वाडटस मरण हाडटा. तुका मरण हाडटा. जिवीत म्हणलें ना. कित्याक तूं तेंच करनासाय. तेंच करनासाय. तुका तेंच करूंक जाय. पियोवण्याची वडणी कोणाक आसा तांकां कितलेंय तुवें सुदारल्यार ती सुदारनात. कित्याक वडणी वचून खावन खावन पियोवन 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 गुलाम जावन जावन जावन. कालच हांव एका भावा लागीं उलयतालो. हळे पियोवण्याक सांपडलेल्या भावाक ह्या भयणी कोणाकी जावं दी, तांकां एक पटी सळगी दिल्यार वस खाल जाय, कितें जाय कर, वस कितलें जाय पिये. मोर म्हळ्यार पळयात ते तक्षण येतात, जाय तितलें पियेतात, एक हप्तोभर गोडतात आनी थोड्याच दिसांनी थोड्याच काळांनी तांचें सत्यानाश जाता, खंडीत जाता. कित्याक त्यो वडण्यो वडण्यो. देखून हांव सेमिनारीन शिकतना म्हज्या इश्टाच्या कुडांत एक 3 मांकडाचें एक पिक्चर आसलें. 3 मांकोड, ल्हान ल्हान मांकोड, एकलो आनी एकल्याची शिमटी साबोन धरून आसा. ती एगी मांकोड एक एकल्याची शिमटी तोंडान धरून ओडून आसात. आनी सकला बरोवन आसा कॅप्शन, आय कॅन रेसिस्ट एवरीथींग एक्सेप्ट टेम्पटेशन म्हणून.
आय कॅन रेसिस्ट एव्हरीथिंग एक्सेप्ट टेम्पटेशन. कितल्योय ताळण्यो म्हजे वरी सोसूंक जातात पूण वडण्यो म्हज्यो सोसूंक जायनात म्हणल्या बरी. म्हळ्यार ताळण्यो वडटा तुका करूंक पळोवंक उलोवंक. आनी ती वाडटस कितें जाता सळगी म्हणटात न्ही ते कण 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 तातूंच पडोन कुसोन कितें जून जाला म्हणटात न्ही. आनी जायना फातर ती मोडूंक जायना जून जाल्या. गिडावागी बग्गद्दू मरवागी बग्गित्ते म्हणल्या बरी. ल्हान जड आसतना बग्गोंक जायनातले आतां ओड रूख जाल्ल्या उपरांत घट्ट रूख जाल्ल्या उपरांत बग्गोन जाता न्ही. देखून भाव भयणीनो ताचें कामच कितें सैतानाचें काम कितें नडचें. आनी तो कशें नडता सैतान नडता तळणेंत तोका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता. नडता सैतान नडता तळणेंत तोका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता. देखून तो नडता देखून आमकां आनी ताका आमचे मदें आनी ताजे मदें एक झूज म्हणलें आसा. झूज म्हळ्यार लढाय झगडें. एक कितें म्हणटात एक फ्रिक्शन म्हणटा आमी इंग्लिशान. एक पंद्याट म्हणल्यार बरी आसा. आमी वाचता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी ओळ 12 तावन 14. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 12 आनी 13 पयलें आयका. एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 12 and 13. आमचे झुज फकत मनशा विरोध नाही. आयकालेंगे थोडे फुडें आमी चिंता म्हजी सासू माय म्हजी दुस्मान, म्हजो मांव म्हजो दुस्मान, म्हजो घोव म्हजो दुस्मान, ह्या म्हजो भाव म्हजो दुस्मान, म्हजो पेलो ह्या म्हजो शेजारी, ह्या म्हजो साडू, ह्या म्हजो मिवणो, ह्या म्हजो खुद्द इश्ट म्हजो दुस्मान म्हणून आमी चिंता. ना भाव भयणीनो आमचे झुज फकत मनशा विरोध नाही म्हणटा देवाचें उतर. आनी अंतराळार असलेल्या तुझे आणि म्हणजे आमचे झुज अंतराळार असलेल्या अधिकार्या अंतराळार तुका आनी म्हाका दिसा नासतना अधिकार चलयतल्या अधिकाऱ्या विरोध आणि अधिपती विरोध. पळया न्ही तुझे आणि म्हणजे आमचे झुज अंतराळार असलेल्या अधिपती विरोध आणि अधिकाऱ्या विरोध. आणि अंधकारी संसाराचे तुझे आणि म्हणजे झुज अंधकारी संसारांतल्या अंधकारी संसार. हांवें अंधकार म्हळ्यार काळोखाची सकत कितें म्हणल्या विशयान ते शिकोवन आसा. अंधकारांत कितें जाता म्हणलें ते तुमकां दाखोवन दिलां हांवें. आत्मीक काळोख म्हणली शिकोवन. तूं आनी हांव आमचें तें आत्मीक काळोख आसतना आमी घुस्पडटा, आमी पसून पडटा, आमी सुकोवन पडटा. देखून आमचें झुज अंतराळा वयल्या अधिकाऱ्याचेर आनी अधिपतीचेर आनी अंधकारी संसारांतल्या राज्यत्व आनी अंधकारी संसारांत कोण रास चलयता त्या राज्यत्व आनी प्रभुत्व विरोध. साबार जाणांक कळीत ना. देखून खंय गी पटी वचून पळय आयकला तो खंय फादर जेरी खंय तो सांगता खंय तो करता खंय. पोर एक पाटी म्हजे हरशीं आयला आमकां माट केलां फादर तुमी काडटात गी म्हणून म्हजे हरशीं आयल्यात. तुमकां एकल्यान केलां म्हाका त्या गाणी केलां काय हांव काडूंक वचोना आतां केल्ल्यांक फाटीं लागला म्हळें हांवें. आमच्या घरांत खंय सारकी पूर्ण दवरलां खंय फादर तुमी येवन काडटात गी म्हणून. JCB आयले आतां एका वराक तुमी एंगेज करा खंय पूर्ण दवरलां ते व्हरून काडटात. जायत्यांक हें कळीत ना. आमचे झुज काळोखाच्या सक्ती विरोध, आमचे झुज अंधकारी संसारांतल्या अधिपती विरोध आनी त्या अधिकाऱ्या विरोध म्हणून. खंय एक पटी इल्ले मुलाम लायल्या पुरो म्हजो एक पटी आतां लायलें आतां म्हाका तितकें गूण जालें घरांतल्यान परतून सुजलां. परमनंट सोल्युशन नाका आमकां, तात्कालिक सोल्युशन. देखून तूं वसा एक पटी. काल त्या म्हज्या इश्टाच्या घरा आसतना हांवें ते टीव्हीचेर एक शिकोवण आयकली. एकलो भाव म्हणटा आमी क्रिस्तांव कशें जियेता म्हळ्यार ताणें म्हळें क्रिस्मसाक हे पटी सांगाता मेळटा खंय, इस्टराक पास्कां बेस्ता हे पटी सांगाता मेळटा म्हणी सांगाता मेळटा आनी म्हणटा खंय वेल वील मीट अगेन नेक्स्ट इयर, वील मीट नेक्स्ट टायम. म्हळ्यार आमकां जायत्यांक क्रिस्मस आनी पास्कां बेस्त वर्सा एक पटी. देखून त्या दिसा आमी सांगाता मेळटा आनी आचार सुद्दां वील सी यू अगेन नेक्स्ट इयर.
आमचे आत्मिक जिवीत तशें जालां नेक्स्ट इयर हर एका घडये हर एका सिच्युएशनांत सन्निवेशांत हर एका जाग्यार आमकां उजवाडांत आसूंक देवाच्या हातांत आसूंक कृपेंत आसूंक आमकां नाका देखून आमी ह्या अंतकारी संवसारांतल्या राजत्वा विरोध आनी प्रभुत्वा विरोध आमी अशें झुजोन आसा देखून आत्मीक काळोख कितें म्हणल्यार सारकें समजून घे भाव भयणीनो तुजे ते आत्मीक काळोख आसतना सर शक्त्यो तुका विरोध आसूं तुजे ते आत्मीक काळोख आसा तर हांवें तुमकां सांगलां जायते दाखले दिल्यात सर शक्त्यो दुस्मानाच्यो शक्त्यो तुज्या विरोध कोण इल्लो मोसोरी पुरो इल्लो रागी पुरो इल्लो हगे पुरो कोणाचें बुरशें पुरो एक पोजदी गाळ पुरो उजो पेटो जेन्ना तुजे थंय आत्मीक काळोख आसा त्या दाळा आनी जर तर तूं उजवाडांत आसाय कोणाचोच खंयचोच काळोख लागीं येना मोसर म्हणलो काळोख येना राग म्हणलो काळोख येना द्वेश म्हणलो काळोख येना आनी खंयचे अहंकार म्हणलो काळोख तुका लागीं येवंक तुजे तें असलो उजवाड सोडिना देखून तो पयले हो देवसार म्हणलो कितें करता तुजे थंय तुका काळोखाक व्हरता आनी घुसपडयता तुका काळोखान दवरता आनी तुका दुस्पटयता तुका काळोखान दवरता आनी तुका धरणी शेवटयता साबारपडी फिल्मांनी पळोवनाय हिरो कसो दुस्मानाच्या हातांतलो हें जाता खंय कोण गी ताका ताच्या पक्ष सकलो स्विच ऑफ करता न्ही ह्या फ्यूज काडटा काळोख तो काळोख खंय गेलो कोणाक म्हूण धरतले मागीर विलपीचें पोत तुमकां उडासं पुरो न्ही रुजारीच्या बायले सगळी बलतू नासतलो म्हणून काळोखान कोणाच्या बायलेक धरून जालां थंय वेंगला तुमी आयकोन ऍप विलपीच्या पोतांत आसा ते नासतना रे बाबा लायट गेलो कोण कोणाक धरता आनी कोण कोणाक लुटता मागीर तशें म्हणटा ना कोणाच्या हातांत कोणाची बायल काळोखांत कोणे मेळिल्ला कारयला तुजो मावी तशेंच करयता तुजे थंय आत्मीक काळोख आशिल्ल्या वेळार खंय कितें मेळटा तें वचून आरोन धरताय कोण म्हणटा थंय गेल्यार बरें जाता वचून बुताक आरोन धरताय आनी थंय गेल्यार बरें जाता बोटाक वचून आरोन धरताय आनी कोणा म्हणटा ह्या मनशा कडेन गेल्या समज ताका वचून आरोन धरताय हाका मात्र लागीं सरानाय कोण करता सोर येता फकत सोरूंक लुटूंक विबाडूंक नाश करूंक आनी तुका जिवीशी मारूंक देखून ताचें कामच हांवें सांगलें नडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाडटा फोटी मारता आनी तुका नाडटा तें बेश्टें ताका काम ना म्हणून तुमी येतात गे थंय तें बेश्टें आयका नाकात तुमकांच तुमी विचारा कळनासतना तुमी सिरियलां कशें पळयतात आनी त्याच प्रमाणे देवाचें उतार आयकूंक तो तुमकां सोडटा गी सांगा सोडिना आज गेल्या कितें आज केदार आयकला आमी सांगिल्लें सांगता गी तुमकां खंय सगळें आयकचें जाल्यार सगळें वर्स पावचें ना तुमकां म्हज्यो तितल्यो DVD VCD जाल्यात 80 आनी एक DVD एक VCD 75-80 मिनिट्सांची दिसा एक आयकल्यार तुमकां तितले दीस येतात परतान आयकून समजतना तुमकां वर्स येता सोडटा कितें संवसार देखून ताणें नाटचें आनी पयलें नाटतना तो कितें करता आज तुमकां समजत जालें पयलें तुका कितें गरजेचें तेंच तो दाखोवन तुका नाटता तुज्या कुडीक संबंद जाल्ल्यो गरजो तुजे थंय उपजाश्यो करता आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत जेन्ना जेजू 40 दीस आनी 40 राती अरण्यांत आसलो मागणी करनासलो उपास करनासलो देवसार येता ताका नाडूंक येता ताळूंक येता पळया आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत आवाजवर 4 आनी वळ 3 आनी 4 तेद्वां ताळतलो ताचे सशी येवन म्हणालो जेजू अरण्यांत आसतना 40 दीस आनी 40 राती तो मागणी करनासतना उपास करनासतना ताळतलो नाडटलो ताचे सशी आयलो जर तूं देवाचो पुत्र आनी ताका एक चॅलेंज करता तूं देवाचो पुत्र हे फातर उंडे जावं म्हणून हे फरमाय. फातर असले उंडे जावं म्हणून फरमाय म्हणून तो ताका नाडटा जेजून कितें म्हळें
जेजून ताका जाप दिवन जेजून म्हळें, ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वय हांव भुकेला, वय हांव तानेला, वय 40 दिसा कांय खावंक ना जेवंक ना पिवंक नासतना नित्राणी जाला, वय पूण पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, मनीस मुंड्यान मात्र न्हय, मनीस मुंड्यान मात्र न्हय, पगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता. मनीस देवाच्या उतरांची येता. हें तुमच्या खाणांत वसोन दी, काळजांत रोमोन दीत आनी आस्तावने सत म्हण मानून घ्या भावा भयणीनो. आमकां जाय खावंक जेवंक पिवंक न्ही गे, आनी एक तुमकां दाखलो दिलो त्या भयणीचो, खावन खावन वाडला म्हणून काडून गेली, भायर येताना मोड्यान जावन भायर आयली. आज कितें आमच्या कुडीक गरजेचें तें आमकां खावंक नाका, कितें आमच्या मर्जेचें तें आमी खाता, रुचीचें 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 रूस आमकां जाय, रूस तोंडांत, टेस्ट टेस्ट आव टेस्टी टेस्ट, मिठ्यो मान मान खाता आमी, टेस्ट जाता वेस्ट आनी दुसऱ्या दिसा जाता पेस्ट म्हणून कितल्या फावटी हांवें सांगलां, तें कोणाक मती वचना. भितर गेल्लें कितलें कोडू जाता, भितर गेल्लें कितलें वायट जाता, भितर गेल्लें कितलें आमच्या कुडीच्या विस्व्यांक पाड करता म्हणलें आमी न्हय. हें पयलें तुका आनी म्हाका ताणें हाडच्यो ताळणी जावन आसात, कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. जेजूक म्हणालो तूं केलाय न्ही ताणें लाय न्ही 40 दीस तुवें उपास केलाय न्ही तरी कितें कर, अळे हांगा अरण्यात आसा, तूं देव म्हणटाय, तुका साद म्हणटाय, तुवें रसला म्हणटाय, तुज्या कस उतरान केला म्हणटाय, हे उंडे आसले फातोर आसले उंडे कर आनी खा खा गमत मार. आज तुका आनी म्हाका हाडची पयली ताळणी तशीच घरा रांदूंक आसा, सैरी येतात, म्हजो पूत येता अबुधाबी तावन दुबय तावन या, आनी तांच्या खातीर रांदूंक तुमी फाटीं रावतात, हांव जाणा. या तांकां आपोवनान या सांगात वचून अत्मी खाण खावया, सांजे सकट सांगाता म्हळ्यार रांदया, तें नाका. या आज वाडणी आमी रांदचे नाका, आज कितें आसा कालचें आसा तेंच उण कर मूग दिया, पाड करचें नाका. थोड्यांक तें नाका. हांवें एका घरा गेल्ल्या वेळार ती म्हणाली, फादर हांगा कितें उरल्यार दुसऱ्या दिसा कांय दवरनात फादर, कांय उडयतात फादर. हांवें सांगलें आमी 4-5 दिसाचें दवरून उण करून कोणी रांदूंक ना देखून इले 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 उण करून आमी 4 दीस एक हप्तो कांय पाड करनासतना करता. तशें गी फादर, हांगा कितलें उरल्यार दुसऱ्या दिसा कोणी आपडिनात फादर, कांय उडयता फादर. कोण करयता? भाव भयणीनो, देवाचे उतर जायते फावटी आमी आयकलां, कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पंगडचें, ह्या विशयान आमकां कंत चिंतना. देवाचें उतर सांगता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत 6 आनी वळ 25 आनी 26, मॅथ्यू 6:25-26 जेजूस सांगता, कित्याक तुमकां ही चिंता, कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें पिवचें, कितें न्हेसचें, कित्याक तुमकां ही कंत म्हणटा. जेजू आयका, देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, तुमच्या जिवाक म्हणजे तुमच्या कुडीक कितें खावचें, जेवचें, कितें जेवचें, तुमची कुडी कितें न्हेसचें, या तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें, पांगुरचें या म्हणून, कितें पांगरचें म्हणून. लेखावर तो हुस्को तुमकां, लेखावर तो हुस्को कित्याक म्हणटा. लेखावर तो हुस्को कितें जेवचें, कितें खावचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें, लेखावर तो हुस्को कुडीचो. आज जायत्यांनी कुडीचो लेखावर तो हुस्को करूनच कुडीची पिडा आपणायल्या. जेन्ना तूं तुज्या कुडीचो गुलाम जाताय, आपशींच पिडा तुका दोसता. जर तर तुवें कुडीक चड महत्व दिलाय, जीव हगडायलाय, आत्म्याक तुवें सांडलाय, कुडींत जायत्यो पिडा येवन तुका दोसतात. हांव तुमकां दाखयता कित्याक जुवांवच्या वांजेलांत जेजूच म्हणटा, अवस्व 6 आनी वळ 60 आनी 3, जॉन 6:63, तुज्या कुडीक जीव दिवचो तुज्या केल्ल्या खाणान न्हय, तुज्या कुडीच्या मासा रक्तान न्हय, तुज्या कुडीक जीव दिवचो कोणें ऐका. जॉन 6:63 म्हणटा, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, जीव दिवचो तुका आनी म्हाका प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याकी उपकारान, मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड वागयल्ली, वाडयल्ली, सजयल्ली, सोबयल्ली, खंयच्याक उपकार ना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां, हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां, आत्मीक जीव दिवची. देवाचे उतार जीव दिता, देवाचे उतार जीव दिता.
आदल्या सोनारा सांगा हर एक सोनारा मागण्या घेऊनची बहीण म्हणाली आम्ही सगळं ती सांगा बसून देवाचे उतार ऐकत आहो संजय पाटी तर आमकां काही भूक म्हणली ना तान म्हणली ना काही खावया या पियवया काही असा म्हणून इसारिया म्हणले मती काय ना म्हणाली पोरच्या सोनवारास जीव दिवस प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकार ना म्हणटा देवाचे उतार देखील तुम्ही जाणान की आजकाल येतात थोडे पटी पळीची टीव्हीचेर दाखयतात इतलो किलो मांस खंय इतलो किलो चिकन खंय इतली तांत्यां खंय इतले लिटर दूध खंय खावन तांच्या कुडीचे रट्टे अशे कर्ण अशे कर्ण अशे कर्ण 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 बेब्या माणक्या बरी जाल्यात खाली बायलान मात्र भितर काय ना टोळ्ळू पुल्लू पुट्टू पुस्कू कितें प्रयोजन तिगूस कितें खावचें कितें जेवचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें म्हणलें लेखा व्हरता हुस्को नाका लेखा व्हरता हुस्को पाटी वचो माथेवाच्या वांजेलान आवाज वर्सो वळ 25 देखून हांव तुमकां सांगता हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें तुमच्या जिवाक कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगुरचें पांगुरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका लेखा व्हरतो हुस्को लेखा व्हरतो हुस्को तेंच चिंतून बसचें तिसकंत नाका म्हणटा कित्याक मुखार कित्याक खाणा प्रास जी व्हरती खाना प्रास तुवें खावच्या खाना प्रास तुजो जीव चड मोल अदीक भाव भयणीनो ऐका आनी तो कुडी प्रास चड मोल अदीक तुजो आनी म्हजो आमचो जीव आनी नेसना प्रास कूड व्हरती आनी तुवें नेसना प्रास तुजी कूड नितळ दवर निर्मळ दवर मनस सुगेन जिये आयले वर्स पेपरार आयले स्त्रियांनी ते स्वीकार करच्या बदलाक ताजे विरोध छळावळी सुरू केल्या एका पुलीस ऑफिसरान सांगलें आजकाल स्त्रियांनी चेडवांनी नेसना वरवीं अत्याचार चड जाला आनी तांचेर चड आनी चड अत्याचाराची प्रयत्न जावन आसात म्हणून एका ऑफिसरान ताच्या धाकल्या मुखार दाखयल्लें स्त्रियांक एक तांच्या मतीक उस वाट दिवचें तसलें एक चिंता बदलाक जायतीं जाणां ताजे विरोध उठली आमकां जाय जाल्यार बरी आमकां नेसूंक जायना गी कोणी आमकां आडोवंक गी तू नेसताय तरी गँग येता तुजे अत्याचार करता तें करूंक सोड न्ही तें करूंक सोड तुका जाय जाल्यार बरी नेसोंक तुका स्वतंत्र आसा जाल्यार तसल्यांक जाय जाल्यार बरी पळोवंक जाय जाल्यार बरी तुका वापरूंक स्वतंत्र दी हें चिंतूंक नाका आमकां देखून सी नाटता करता कोण देखून आज जायत्यांक आसो न्ही कितले आसो न्ही एक पिटी घाल्ले आनी पिटी नाका थोडे दीस घाल्ले आनी एका हप्त्या उपरांत परने जालें कालच आनी एक गजाल आयकली हांवें आवयच्या मोगान तुवें कितें केलें एक 800 रुपयाची बरी साडी हाडून दिली तिका बरी मनसुगेची साडी हाडून ताका आवय म्हणटा गे फॅशनाची आवय वॉट इज दीस वॉट कायंड ऑफ साडी इज इट ही कसली साडी आनी त्या सावयक आनी एकल्यान कोणें की पुरे पतळ नेसल्या भितरलें बरें दिश्टी हाडून दिली की व्हेरी नायस इट इज म्हणटा खंय तिका ती नेसनासतना तोशेत न्ही इट विल बी ऑल द मोर नायस न्ही हे जिवे जिवे दाखले कालच्या कालच आयकल्ल्यो संगती हांव तुमच्या मुखार दवरता देखून भाव भयण देवाचे उतार दिता आमकां दुखता हो कितें अशें सांगता हांव सांगना देवाचे उतार सांगता आमी वाचता इसायासाच्या बुकान अवस्वर 3 आनी ओळ 13 तो 16 ऐका इसायासाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी ओळ 13 तो 16 सर्वेस्पोर म्हणटा हांव न्ही ताजो जेरी म्हणटा म्हणा नाकात सारकें ऐका इसायासाच्या बुकांत सरस्पर देव म्हणटा सरस्पर देव कितें म्हणटा सियोनाचो धुवो गरवी सियोनाचो धुवो गरवी त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून आनी आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी 5 जाणांचो चमचम आवाज करून 5 जाणांचो चमचम आवाज करून चलतात चलतात देखून देखून सर्वेस्पोर सियोनाच्या धुवांचे माते
कर्जीन भरतलो पळयान गी देवूच तुमचे माते चड फॅशन करून गेल्यार कुडीच्यो चड आनी चड हुस्को दवरून जियेल्यार देवूच तुमचे माते खोर्जीन भरतलो आणि सर्वेस पर तांच्यो तकल्यो बडक्यो करतलो देवूच तुमचे तकल्यो बडक्यो करतलो केस म्हळ्यार आसचे केसांचे फॅशन जालां कितें आज आतां येता येताना बसार्थ पळयलें हांवें हे कॉलेजचे भुरगे देवान दिले सोबीत केस आसले भविश्यात आनी पुराय तेणी स्ट्रेट केल्यात स्ट्रेट करून आतां खाली सुये बरी ते नीट सोडल्यात दिसता इतलें गलीस आनी ताजें तोंड दिसता सुरपनाकी बरी देवान दिल्ली ती सोबाय ताणें दवरली जाल्यार ते आंज्या बरी सोबते आसले आत्तां पळयल्ली बसत देवान एक वर जावना तितलेंच स्ट्रेटनिंग द हेअर खंय ते करंटार घालून गी मिशिनार घालून गी करून बरे सुरळी सुरळी गुंगूर गुंगूर आसले सोबायाचे तुज्या संस्कृतेक तेकीत तुज्या भाशेक तेकीत तुज्या जाग्याक तेकीत तुज्या गांवाक तेकीत सोबयल्ले सजयल्ले देवान तुका ते फाव केल्ले ते बरे करून नितळ दवरच्या बदलाक मिशिनान घालून दुकराचे शिमटे बरी नितळ हें करता नीट करता दवरता खोर्जीन भरतलो आनी सर्वेस पर तांच्यो तकल्यो बडक्यो करतलो कितल्या जाणांच्यो तकल्यो बडक्यो नात आतां कॅन्सर येवन येवन किमो दिवन दिवन पुराय बडक्यो जाल्यात तुमच्या वनी बऱ्यो त्यो बोकड्यो सोंपतात कित्याक तुमी जाल्यात बडक्यो तुमच्या वनी कितल्याक सोबीत त्यो बोकड्यो त्याचे उतार सांगता आज चेड्यांचे दादल्यांचे जालें कितें हांवें सांगलां हाच्या पयलें सांगलां थोड्यांक हो आमकां खुशी ना गी कानान मुदयो घालच्यो कोणे कोण दादल्यांचो सांगात दवरना सतांनी कानान मुदयो घालना ते जिवोवचे म्हळ्यार दादलो दादल्याक आशेता म्हणून तशें म्हणटाना कोणें सांगलें गॉड मेड एडम एंड ईव एंड नॉट एडम एंड स्टीव म्हणून आज एडम इज लुकिंग फॉर स्टीव नॉट फॉर ईव आदामाक कोण जाय येवं नाका आज येवं नाका कोण जाय आदामाक आनी एकलो दादलो आदाव आनी एकलो मे बी लियाव मेसी म्याव पळय आनी गी हें हाडचें कोणें देव सारण कित्याक आमी देवाचें सारकें स्वरूप देवान आमकां बसयलेलें जिवीत होगडायच जाय म्हणून कुडीच्यो गरजो ताणें पयलीं हाडच्यो देखून तो नाटताना कितें करता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशालकाय भोग म्हणून बोलयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशालकाय भोग म्हणून बोलयता मतींतल्या चिंतनांत वाट दाखोवन कुडीच्या वेसव्यांक तो फोलयता मतींतल्या चिंतनांक वाट दाखोवन कुडीच्या वेसव्यांक तो फोलयता नाटता सैतान नाटता आज इंटरनेट फेसबुक आनी कळलें हे गुगल आनी कितें कळलें युट्यूब आनी कळलें म्हणून कितें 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 देव आतां पयस वेचे वाटो देवसार जाना भाव भयणी कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती कोण हो संवसार कोणाच्या हातांत आसा कितल्यो सेरीक्यो आज वेबभार जातात कितल्यो सेरीक्यो आज ईमेलाचेर आनी कळ्याचेर हाचेर जातात फेसबुकार जातात उरतात गी थोड्या दिसा पयलें सांगलें फादर एका हप्त्या पयलें ती काजार जाली फेसबुकार पळोवन आज तांचो रेस बूक जाला ते तिशीन गेला वयशीन गेला भाव भयणी ह्या काळार एकच एक आमकां वाट देवाचे उतार सोडल्यार जिवीत ना भाव भयणी हांव सांगता तुमकां देवाचे उतार एक सोडल्यार खंडी जावन तूं काय जिवीत ना तुज्या भुरग्यांकी जिवीत ना मुखल्या पिळगेकी जिवीत ना कित्याक सैतान बरो जाणा तुका कशें आपणावचें तुका कशें ताच्या पासांत शिरकोवचें तो जाणा पयलें तुका आनी म्हाका कुडीच्यो गरजो देखून तकले जावं पांयां खाणा विशयांत जेवणा विशयांत न्हेसना विशयांत कुडीच्या सोबाय विशयांत तकले जावं पांयां पर्यंत आज कितलोसो लोक कितलोसो दुडू विबाडटा जिम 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 जिम्मांत मागण्याक वेळ ना जिम्मांत कितलो वेळ बरें करून करता वडटात लोटतात वडटात लोटतात वडटात लोटतात बरें करून हात पांय वयर करता सकलाय करतात काम करूंक जायना एक पिक्का सातन कान घे म्हळ्यार आय एम नॉट यूज टू दॅट वर्क हें ओडूंक कितलें गुत्ता आसतात तुमी म्हणजे चॅलेंज आतांच्या युवजनाक आतांच्या बॉडी बिल्डर्सांक कोण करता देवसार ती पयली ताळणी पूण जेजून कितें म्हळें मनीस हुंड्या वरवीं न्ही देवाच्या उतरां वरवीं जियेता म्हणाला तो
देखून तुका जिवीत जाय, तुका शांती जाय, समाधान जाय, संतोष जाय, मोग जाय, धैर्य जाय, बोळ जाय, तुका सगळ्यां सांगत एकवट जाय, तुका निजाय की संवसारांत बरोवशान भावार्थान आनी पातयेचें जिवीत जोडूंक जाय एकच वाट देवाचें उतर. देखून आमी म्हणटा न्ही सोम्या तुजें उतर जिवीत दिता, जिविता वाट मोजी उजवाडायता, धैर्य दिता, बोळ दिता, सदां बाळता, जिवीत मोजें सुफळ करता. MBA करचीं भुरगीं, इंजिनियरींग करचीं भुरगीं, व्हडलो शिकचीं भुरगीं अंगाक काळजान गुडू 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 धैर्य ना. म्हाका भेण दिसता वच बांयत उड. म्हाका हात कामतात इतलें खावन जेवून बरें एक्सरसायज करून म्हाका हात कामतात. कोण तुका दिता धैर्य, कोण तुका दिता बोळ, कोण तुका दिता समजोनी, कोण तुका दिता जानवाय? देवाचें उतर. पण देवसार तें आपणावंक सोडिना, तुका तें आपणावंक देवसार सोडिना. देखून तुका एक पटी गरजे प्रमाणे मर्जे प्रमाणे तुका खंयी किळ सुकल्या, खंयी तुका दूख आनी किरां होना, खंयी तुजी तकली पडटा न्ही, खंयी एक पटी. विल सी अगेन नेक्स्ट इयर म्हणल्या बरी. येवच्या वर्सा परत मेळया, बाय. क्रिसमस पार्टी, विल मीट अगेन नेक्स्ट इयर, इस्टर पार्टी न्ही. पण देव साताची कामां करताना देवाचे उतर परगट जायना जाल्यार भाव भयणी आमी स्वतंत्र जायना, आमी खंडीत जावन जिवीत जोडिना. देखूनच जेजून ताका पयस केलो, देवाच्या उतरानच ताका पयस केलो. पूण तो येता आनी एक ताळणी हाडून येता, दुसरी ताळणी हाडून येता. माथेवाच्या वांजेलांत अवश्य 4 आनी वळ 4 आनी 5 या 5 आनी 6 सॉरी मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6 कितें म्हणटा देवाचें उतर ऐका. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. देवसार जेजू कितें करता, व्हडल्या एका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर, थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत जाल्यार, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार सकला उडी मार. सकला उडी मार पळया, उडी मार पळया, तुका तांग करून दाखय पळया. कम ऑन शो इट मॅन, यू कॅन डू इट नो, कम ऑन शो इट. आज परत न्ही चॅलेंज, तुका तांगता जाल्यार कर पळया. आय कॅन डू इट मॅन, आय एम बेटर देन यू न्ही. आज पर रियालिटी शोज हांव बरें नासता तुजे वनी, हांव बरें वनी तुजे वनी बरें हांव रांदता न्ही. आज टीव्हीचेर कितें पळयता सगळीं, तुजे वनी बरें हांव रांदता, तुजे वनी बरें हांव नाचता, तुजे वनी बरें हांव गायता, तुजे वनी बरें हांव मारता, तुजे वनी बरें हांव घोडटा, तुजे वनी बरें चड हांव जेवता न्ही, तुजे वनी उणें हांव न्हेसता. कॉम्पिटिशन कोण करता, कोण करता? हांव म्हजे म्हाका तुजो जीव नाश करची ताळणी. जेन्ना तुजें तें हांव म्हणलो गर्व, म्हजें म्हणलें म्हजो म्हणलें एक अहंकार आनी म्हाका म्हणलें एक चिंताप येता. तूं तुजोच देव, तूं तुजोच धनी. देवा केले की नाही, पेल्या की हुंका नाही. आणि देव सारेंच तुका करता. हांव म्हणून इजासाच्या बुकांत तेंचीने ताका धरणी शेवटिता. हांव म्हणल्या वरवीं तो धरणी शेवटालो न्ही. इजासाच्या बुकांत आवस्वर 14 आनी वळ 15 ताका कित्याक देवान धरणीक शेवटिलो. सर्गार देवाच्या महिमेंत आसलो तो, देवाच्या महिमेंत भागीदार जाल्लो तो, ससनाच्या जिवितांत एकवटलेलो तो, उजवाडांत आसलो तो. कित्याक तो जागो सांडता या, कित्याक देव ताका धरणी शेवटिता. ऐका इजासाच्या बुकांत चॅप्टर 14 वर्स 15, इजासाच्या बुकांत आवस्वर 14 आनी वळ 15. तरी पाताळान ताका लोटून घाला, फोंडाचे गुंडायेंत तूं पडलाय. कित्याक पडला? ताच्या पयलींची वळ वास. हांवूच देव म्हणून 13व्या वळींत तूं तुज्या काळजांत म्हणटलो, तूं तुज्या काळजांत म्हणटलोय हांव आकाशांत पळया पळया पळया. आतां लेख घाला, म्हजी बोटां उक्तीन दवरता. कितले पटी हांव म्हणलो शब्द येता पळया. तूं तुज्या काळजांत म्हणटलोय हांव आकाशांत चडतलो, हांव आकाशार चडटलो. देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो. उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव कुपां प्रास उंच चडटलो. महोन्नत सारको हांव महोन्नता सारको जातलो. कितें दिसता तुमच्या मुखार? दोळ्या मुखार कोणाय दोळे दांपला जाल्यार उक्ते करा एक घडी, मागीर जाल्यार ससनाच्या ससनात दांपा.
कितें दिसता तुमच्या दोळ्या मुखार? हाजो अर्थ कितें? याने बिसत्ती बाबू, याने रावडी दादा, याने ಗೊತ್ತಿದ್ಯಾ ನಿಕ್ಲೆಗೆ? ಯಾನೆ हंसू तुंडुराय गुंडूराव हंसू जेतना तुझे ते ये चिंता ताने उपजायला भाव बहिणीनो तू देवातून पयस गेलाय, पेल्यातून पयस सरलाय, तू तुजो तू धनी जालाय, तुकाच तुवें देव केलाय नास, सत्यानास. देखून सामे केदाळ सांगचे तुम्ही ऐकला आय मैं हाऊ वय मग केदाळा हाऊ आय आय म्हणटा न्ही हांव म्हणल्यासो अर्थ आय आई म्हणलें केदाळ येता तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते अहंकार सडटा न्ही. अहंकार इंग्लिशान कितें म्हणटात? प्रायड म्हणटात न्ही. सेंटर ऑफ प्रायड, सेंटर ऑफ प्रायड आय वय मग तुझे ते अहंकार म्हणजे ते अहंकार सडटना आय आय आनी आपसून तो अहंकार येताना म्हणजे ते अहंकार सडटना हांव कोणाय केलें की अहंकारान कितल्योय फटी मारता वय मग. फटी म्हळ्यार इंग्लिशांत लाई एंड सेंटर ऑफ लाई. हांव म्हणलें चिंता पेतान कितल्योय फटी मारता कोणी म्हाका विचारतलो ना वय मग. आय फटी मारून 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 हांव कितें करता? म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव पियेता, जाय जाल्ल्या बरी हांव घडटा. इंग्लिशान कितें म्हणटा? ड्रिंक, सेंटर ऑफ ड्रिंक. केदाळा मनीस पिवंक सुरू करता. हांव म्हज्या पयशांचे गामाचे म्हाका खुशी आसा. तूं कोण? बायलेक दिली एक गाळ डे म्हणाल, थंड बस गो डे म्हणालो न्ही. कित्याक आय तें पिवन पिवन घटून घटून ते चार आणण्यांत पडटा. दुकरा बरी लोळटा चार आणण्यांत. दुकराक इंग्लिशान कितें म्हणटात? वॉट इज द सेंटर ऑफ पिग? तुझे ते आई जाताना आई येताना तू दुकर जाताय. दुकरा बरी जाताना आनी कोणी आयलो थंय लगी आयलो उठ रे या रे घरा म्हणटा ना देव सारा बरी ताच्या आंगार उठताय. ऑनिडा जाताय. वॉट इज द सेंटर ऑफ ऑनिडा? ऑनिडा सांग. ऑनिडा सेंटर ऑफ ऑनिडा आई. तू केदाळ देवसार जाताय तुझे ते आई सडटाना देवसार जाताय मात्र न्ही आनी कोणी तुका उकलून येताना खाण घेताय. सुरी हातांत घालूंक ताच्या हद्याक सुरी नाईफ. वॉट इज द सेंटर ऑफ नाईफ? सांगा. आई वय मग घालताय मात्र न्ही जीवशी मार मागीर तुका पोलीस धरून व्हरतात आनी तूं कुडे येतात तुवें केल्ल्या खुणयेक. क्रायम. वॉट इज द सेंटर ऑफ क्रायम? आय आय हें सगळें कन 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 पातकान पडटाय. तूं पाताक म्हळ्यार इंग्लिशांत सीन. वॉट इज द सेंटर ऑफ सीन? वॉट इज द सेंटर ऑफ सीन? देखून संवसारान पाताक सडला जाल्यार भाव भयणीनो आई म्हळ्यार हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सडटाना संवसारांत पाताक वाडटा सडटा सगळो संवसार पातकी जाता. तेंत आई येसायांतले आई काडा. आई आसल्या जाग्यार हांव न्ही तो आल्फा ओमेगा पयलो निमानो संपूर्ण टोटल ओ ना सुरवात ना अखेर ओ संपूर्ण. आई आसल्या जाग्यार ओ घाला. सिन्न आसले वचून तूं आनी हांव कितें जाता? सन म्हळ्यार देवाची भुरगीं. देखून दुसरी ताळणी जावन आसा ताणें आनी तुका म्हाका आमकां कितें करचें? अहंकार तुजो सडयता कळतेपण तुजें विसरायता. अहंकार तुजो सडयता कळतेपण तुजें विसरायता. चिंताप तुजें जनुवेन भरून कुशेक ताच्या बागयता. चिंताप तुजें जनुवेन भरून कुशेक ताच्या भागयता. कोणाच्या कुशेक? तुझ्या मावाच्या सैतानाच्या कुशेक खाल जावंक लायता. ते दादा तुजे ते अहंकार म्हणलो वाडटाना सडटाना तुजो सत्यानाश जाता. देखून ही जावन आसा दुसरी ताळणी. पयलें कुडीक नाश करूंक पळयता आतां तुजो जीवस नाश करूंक पळयता. जेजूक ती ताळणी आयिल्ल्या वेळार उड तुका तांगता तर कर नाके पळया कमॉन कमॉन जंप एंड शो दॅट यू कैन डू इट. ಮಾಡಿ ತೋರಿಸ ನೋಡುವ ನಿನ್ನ ಅಪ್ಪನ ಮಗನಾದರೆ ಮಾಡಿ ತೋರಿಸು. ತುಕ್ಕ ತುಕ್ಕ ನಮ್ಮಿಗೆ ಪುಟ್ಟಿನ ಮಗೆ ಅಂಡ ಮತ್ತು ತುಪ್ಪಲ್ಲ ತುಕ್ಕ ತುಕ್ಕ ಮಾರ ನಿನ್ನಡ್ದು ಆಪುಂಡ ತುಕ್ಕ. आज असलो गर्व अहंकार तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते हाडसो कोणे? आमकां देवातान पयस करच्या दुस्मानान देवसारान. जेजूक ती ताळणी आयली. जेजून कितें म्हळें माथेवाच्या वांजलांत आनी आवास्वर 4:7 ऐका.
जेसून तांकां जाप दिली जेजून तांकां जाप दिली हेय बरोवन आसा हे बरो आसा सरस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करिनाका आयकलें गे देवाची परीक्षा करनाका हांव म्हजी खुशी करूंक येवंक ना ह्या संवसारांत हांव तुजी खुशी करूंक येवंक ना ह्या संवसारांत हांव ताची खुशी करूंक आयलां देखून सरस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका म्हणाल पळया न्ही जेन्ना भाव भयणीन हांव आनी तूं आमी देवाची खुशी करता अहंकारांत रावन आमी पयस सरून कालतेपणी आमी जिवंक शकता देवाची खुशी करतना कोण देवाची खुशी कित्याक म्हळ्यार जाणा जाता जेजून कोणाची खुशी पाडली सांगा जेजून देवाची खुशी पाडली वय मो मोरयेन कोणाची खुशी पाडली जुजेची की देवाची सांगा देवाची खुशी तिने पाडली आणि त्या कोण स्त्रिया म्हळ्यार तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे ते तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे ते भुरग्या सामुएलीन कोणाची खुशी पाडली उलय सरस्परा तुझो साकोर ऐकता म्हण कोणाची खुशी पाडली देखून मनशाच्या ऐकायचे की या देवाच्या ऐकायचे म्हणले तुका ऑप्शन असताना कोणाच्या आमी ऐकायचे बऱ्या मनशाचे ऐकायचे की या खोट्या मनशांचे ऐकायचे की म्हणले ऑप्शन एक तुझे पंथाट तुझे पंथवान तुझे मुखार आसा जाल्यार कोणाचे आमी ऐकायचे बऱ्या मनशांचे वय मू देखून सारकें समजून घेया देव सा तुका वायट आगत वाडटा ताचे आयकूंक लायता अहंकार तुझे ते उपजसो करता पण जेजून म्हळें देवाची तूं परीक्षा करिनाका पण सैतान ताका आनी एक ताळणी हाडून येता तिसरी ताळणी तुजो आत्मो नाश करची ताळणी ऐका मातेवाच्या वांजलांत आवस्व 4 आनी वळू 8 आनी 9 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 8 and 9 उपरांत देव सार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आणि संसाराची सर राज्यां दाखयता संसाराची आस्त ग्रेस काय वडवी काय दाबाजो महिमा ताका दाखयता आणि म्हणटा तांच्या वैभवा समेत संसाराचो वैभव दाखयता जेजूक देवसा सगळो संसाराचो वैभव दाखोवन कितें म्हणटा म्हज्या पायांक पड म्हाका नमस्कार कर आणि हांव हे सगळें तुका दितलो म्हज्या हातांत असलो संसार तुका दिता तुजो आत्मा म्हाका दी पळया न्ही देव सारकें कितें म्हणटा जेजूक तुका संसार दिता हांव संसाराचो वैभव दिता ग्रेस काय दिता वडविकाय दिता अधिकार दिता पदवी दिता तुका राजवट कितें दिता सगळें दिता पूण तुवें म्हाका कितें दिसय तुजो म्हजें आराधन कर म्हळ्यार तुजो आत्मो हांव देव म्हणून स्विकार कर तुजो आत्मा म्हाका दी देखून लुकाच्या वांजलांत आमकां जेजू म्हणटा न्ही 9:25 वळ कितें उपकारता तुका आनी म्हाका सगळो संसार जिखून तुजो आत्मा होगडायलो जाल्यार लूक चॅप्टर 9 वर्स 25 लूक चॅप्टर 9 वर्स 25 कितें म्हणटा ऐका लुकाचो वांजल आवस्वर 9 आनी वळ मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर सगळो संसार जडलोच म्हणया हातूं तर ताका कितें फायदो आयकलें गी कितें फायदो सगळो संसार जिखून तुजो आत्मा होगडायलो तर कितें फायदो देव साराक जाय तुजो आत्मा तुजी कूड न्ही एक दीस ती नास जाता खंडीत नास जाता तुवें कितलीय बरी दवरल्यार कूड तुजी आनी म्हजी आमची माती येता आयिल्ल्या मनशा मातयेक तूं पाटी वेतलो वय मो तुजो जीव जर तर आत्म्यान तुवें नितळ केलाय तर उरलो वय मो तुजो प्राण आत्म्याच्या पवित्र आत्म्याच्या कितें कृपेन तुजो जीव तुवें नितळ केलाय भगवान दवरलाय पवित्र दवरलाय तर जीव तो बचाव जाता वय मो ना तर तो जीव सदांच्या काल म्हणल्यार ससनाच्या ससनाक नाश जाता वय की न्ही एम कोणान देखून जिवीत दिवचे प्रेरक आत्म्यान म्हणजे तुजो जीव म्हजो जीव तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत नितळ करचें पवित्र करचें भाग्यवंत करचें कोणें पवित्र आनी तसो आत्मो तुवें पवित्र आत्मो जोडच्या बदलाक तूं खोट्या आत्म्याक बोल्लाय खोट्या आत्म्याच्या प्रेरणा काल तूं जियेताय तुका जिवीत आसा गी देखून कुर्सा रूम काडटना जेजून कितें केलें बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो वय मू आत्मो नासांक सोडलोय ताणें स्तेफानान आत्मो नासांक सोडलोय स्तेफानाक ते पात्रयतना ताणें ताजो आत्मो नासांक सोडलोय कितें म्हळें आमी वाचता आपोस्तलांची कृत्यां आवस्वर 7 आनी वळ 50 आनी 9 स्तेफान कितें म्हणटा ऐका Acts chapter 7 verse 59 स्तेफान व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो म्हजो आत्मो तुज्या हातांत दिता म्हणालो पळय ऐका आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो सोम्यान जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे पळया न्ही आत्म्याची बचावी मोगाच्यानो हांगासले आमी हर एकले पयलें पळयता कुडीची बचावी आनी डॉक्टरा जशी आमी कूड व्हरता तुमचो जीव बचाव करूंक
कितली जाणां हांगा आसात तुमच्या आत्म्याची बाचावी सोदून आसात, या तुमच्या कुटुंबाच्या मनशाची आत्म्याची बाचावी सोदून आसात. एका बहिणीन निजाय की देवबिरान त्याच्या बहिणीन एका भावाक पियोन्यान तो सबार 8व्या क्लासीस आसतना पियोने सुरू केलें ताणें. आतां ताका 4 वर्सां. ताणें बरो जायचे हांगा आसून बरो जायचे म्हणजे सशीन दवरन 2 म्हयने ताका सगळें बरेंपण जालें. मागण्यांत सकाळीं सांजे बरें करून तो मागणें करूंक शिकलो. आनी ताजें लिव्हरां पुरे गेल्लीं 748 आसलें, पुरे नास जावन गेल्लीं. पुरे 2 म्हयने मागणें करून खाली 48 आयलें. देवान ताका परत जिवीत दिलें. पूण हांव नातलेल्या वेळार कितें जालें, या हांगा रेतीर जाताना कितें जालें, देवसारान ताका नाडलें. परत्यान पियोनाक बली जावन परतून पियोनांत पडले गेले. कितले जातले पळया. देखून तुजो जीव नाश करून पळयता देवसार. पूण आमी जोडी जे आत्म्याची बाचावी. जेजून ताजो आत्मो बचाव केल्ल्या बरी, या स्तेफानान ताजो आत्मो बचाव केल्ल्या बरी. या जाकेवाक पळयानी की संवसाराक तो लाभ जाल्लो, जाकेव लाभ जाल्लो संवसाराक. पूण जेजू कडेन कितें म्हणटा, आज म्हणजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुबळ्या वांटा. कोणाय कडेन म्हजो संबंध तुटला तर कितें करता हांव, तांकां 4 वांट्यांनी. जेजून कितें म्हळें नाका, लुकाच्या वांजेलांत 19 वरांनी ओळलो. जेजून कितें म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक ताजो आत्मो बचाव जालो. आमच्या रेती सेंटरांत हांव आसतना एकलो सत्ती म्हणलो भाव, सत्या, ताका अंबेसडर कार आसतलें. आनी हरयपटी 5 दिसांच्या रेतीरेक तो खंय डाक्टरांनी आशा सोडल्या, खंय पळय ते आंतुळणार आसात, मरणाच्या तणेर आसात, तांकां हाडून येतालो. एपटी हांवें ह्या भावाक विचारलें, सत्या निमाणे घडये तांकां कांय आयकना, तांकां कांय समजना, तांकां कांय उठोवंक जायना, तांकां कोणी उखलीची हें करचें, ह्या परिस्थितींत कित्याक तांकां हाडटाय रे बाबा म्हळें. ताका ताणें दिल्ली जाप तुमी जाणान घे. त्या सत्या म्हणल्यार भावान दिल्ली जाप म्हाका, फादर तांणी कुडीन बरें जायचें म्हणून हांव तांकां हाडिना. निमाणे घडये तरी हांगा येवन तांणी जीज गुलो मारीचे, तांच्या आत्म्याची बाचावी जोडीचे म्हणून हांव तांकां हांगासर हाडून येता म्हणालो. आसात घेवले अले भाव या बहिणी आमच्या समाजांत, आमच्या जीज आमच्या खंयच्या फिरकेचेंत आसात गी विचारा. देवसार आत्मे नाश करतना आमी पळयता, आमकां खबर आसा हाजो ह्या भावाचो ह्या भयणीचो हांचो आत्मो नाश जाता. पूण आमी आतां सोदून कुडीची भलायकी, आमी आतां सोदून संवसाराचें वटपण, आमी आतां सोदून संवसाराची ग्रेस्का, आमी आतां सोदून संवसारांत नांव पदवी अधिकार वडवीक, ते बाळवाना ते उराणा ते शाश्वत नाही मोगाच्या न्हू. देखून जेजू ती ताळणी हाडटा, सगळो संवसार हांव तुका दिता, म्हाका नमस्कार कर म्हणटा, तुजो आत्मा म्हाका दी. आनी नमस्कार करचे म्हळ्यार देवाचें आराधन करचें म्हळ्यार कितें, आत्म्यान आनी सतान म्हजो आत्मो देवा थंय. देखून मरी म्हणाले न्ही गे, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता, म्हजो आत्मो संतोषान. तुजो आत्मो एका खऱ्या निजा देवा थंय संतोषता गी. या तुजो आत्मो आज हांगा आज थंय कोणच्या बुतांक बोटांक आनी कोणाक देवणी जाल्ल्यांक सोदून येता. देखून कोण माट मंत्रां पाती येता, कोण माट मंत्रांच्या जाग्यार येता तांणी ताचो आत्मो ओगडायला. आनी कोण माट मंत्रां करनासा तांचे जिवीत निमाण्या घडये मरणाची घडी तांकां वळवळची घडी आसतली. ते आत्मे बचाव जायनात. मेल्ले उपरांत कितली मिसां दिया बचाव जायनात. कित्याक जीव आसतना ताणेंच तांकां संवसारांत आसतनाच देवसारच्या हातान दवरल्यात. देखून जीव आसतना समजून घ्या भाव भयणीनो, देवाच्या हातान पडा, देवसाच्या हातान पडा नाका. तुमचो आत्मो देवाच्या हातान दवरा. कश्ट येऊन दी, दगदोन येऊन दी, सोर येता सोरूंक लुटूंक नाश करूंक विबाड करूंक खुनी करूंक, पूण जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत दिवं. देखून हांवें सांगलां, सिदा सांगलां, हांव खंयच्याय पीड आसा खातीर तो पिड्यांत बरो जायचे म्हणून हांव मागना. पयलें आत्मो नितळ जाता, आत्मो बरो जाता, आपशीन पिडा पयस वता. हांवें कितल्या जाणांक मागण्या कारणान आत्मे गटाय जोड दिल्या उपरांत पिडा म्हणली ना न पयस जाल्या. आज कुडीन ते गटाय आसल्यात आनी धैर्यादीक जाल्यात, बळवंत जाल्यात, कितें खलय जावं दी, तांकां आज धैर्य आसा. कित्याक आत्म्याक तांणी नितळ केला, तांचो आत्मो तांणी कुरपेन भरला. देखून जेजू कितें म्हणटा निमाणे 11वी वळ, माथेव सुवांजेल 10वी वळ, मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10
तेदवान जेजून म्हळे जेजून ताका म्हळें चल हांगाचो चल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुझ्या देवाक आराधन कर हा देवाचें आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर एकच देव तुका आनी म्हाका सुख कोणी देखून हांवें जायते फावटी सांगलां देवाचेर आसले फातीन खंयच्या सांतांचेर खंयच्याय देव नाही जाल्ल्याचेर घाली नाकात आनी घाल्या म्हजे सरशी तुमचे तासांव गरजो घेवन येनाकात म्हण हांवें हांगा दिताना फादर तुमी आमच्या खातीर मागा मध्यान रात्री उठोन मागा सकाळी उठोन मागा म्हणून सांगतात मागीर देवा कडेन दवरचे जेजू तें आसता तो बरोवसो भावात फातीन सुकोवन आनी कोणा कोणाच्या सांतांच्या पांयां म्हणून वचून पडटात ताका एकल्याक सांता भक्ती ताजी आराधन करतात देवदूताचे आराधन करतात आणि तशें तूं आनी हांव आमी तांचे सांगाता म्हणून देवाचें आराधन करच्या बदलाक आनी कोणाच्या पांयां म्हणत ह्या संतांच्या पांयां म्हणत त्या संतीच्या पांयां म्हणत पडटा कशें बरें जायत तुमकां आज तें बिझनस जालां पयशे करचे बिझनस जालां सांतांच्या नांवान पडटात तें लाखांनी वर्सां एपटी थंय दवरतात व्हडले पडोवन दीत म्हणून देखून थंय पडटात देखून हांगाय पडोवन म्हणून हांगाय सुरू केलां दोळे आसो न्ही तुमकां दिसनांगी खाण आसो न्ही तुमकां आयकोन समजनांगी हे काळीज आसो न्ही तुमकां बावर्ताची उसार कितें म्हण कळनांगी वळो आयले बरी आयले त्या दीस आनी त्या सांताच्या पांयां म्हणून पडले आनी कितें व्हडल्यो हांड्यो भरल्यो तांकां बरें बिझनस जालें आनी गेले सगळें वर्सभर कांय ना ही जिविताची जर नाका ही नितळ जर नाका ओ भावार्थी भक्त ही पातयेनी हर एक घडये देवाच्या हातान पडोवन देवाच्या उजवाडान आसूंक नाका आमकां ओ घणघणी ताळो आज तुमी मात्र न्ही टीव्हीचेर हर एकली आयकतली ताच्या खातीर हांव उलयतां ताजी एकल्याची मात्र वास्ती निमानी वळ जेजू कितें म्हणटा हें उतार म्हजें न्ही जेजून देवसाराक दिल्ली निमानी कितें म्हणटात निमानी उतार ऐका तेदवान जेजून म्हळे चल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुझ्या देवाक मात्र आराधन कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक मात्र आराधन कर बरें येयलां थंय देखून ताजें मात्र आराधन करता तर आमच्या आत्म्याची बाचवी आमकां आसा ना ताका सांडून देव न्ही जाल्ल्यांचें आमी आराधन करता आमी आत्मा होगडायला संवसार जिखला जावं पुरो कुडींत दाटे मोठे जावन आमी सुमार वर्सां बरें खावन जेवण माझा जियेतान जावं पुरो पूण कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा होगडायलो तर देखून ह्यो जावन आसा तो 3 ताळण्यो आनी निमाणी ताळणी कितें जाता देव सार कितें करता रजवट तुका दाखयता पदवे तुका भासयता रजवट तुका दाखयता पदवे तुका भासयता दुडू बंगार मुखार हाडून पदकाक तुका वन पायता दुडू बंगार मुखार हाडून पदकाक तुका वन पायता नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडायता मतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शिरकयता संवसारांतल्या सगळ्यांची चिंताप फोटी तत्वां फोटी आनी संवसाराच्या मनशांचे संवसाराक लाभलेल्या मनशांची उतारी फोटी देवाचे उतार मात्र सत मात्र तुका सुटका दितलें सत मात्र तुका पवित्र आत्म्याच्या सत्यान कृपेन भरतलें देखून देवाचे उतार घट्ट धरा भाव भयणीनो ताळण्यांचेर ओडण्यांचेर संवसारी कुशालकायेचेर संवसारी वटपणाचेर संवसारी राजवटकेचेर संवसारी पदव्यांचेर संवसारी हंकाराचेर जैत व्हरूंक एकच वाट देवाचें उतार सत म्हणून स्वीकार कर आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक तूं मुखार सर आनी जिवीत तुजें जातलें बरोवन ओम तोंच्या मापान तें तुका लाभतलें आमेन. सैतान नाडता ताळणेत तुका सांपडायता मोतीत चिंतना उपसयता फोटी मारून कात्रेंत शिरकायता नाडता सैतान नाडता ताळणेत तुका सांपडायता
मोतींत चिंता उपजायता फोटी मारून कात्रींत शिरकाय